प्रोफेसर प्रदीप मोरजकरान सगळी माहिती दिली आहा. आकाश कंदील स्पर्धा प्रेजेंटेशन आणि कॉम्पिटिशन जे सुरुवात जातले 10 तेजे मेन प्रोग्राम जो आहा स्टेज प्रोग्राम वो आमचो 7 सुरुवात जातलो आणि ह्या प्रोग्रामांक वेरियस कल्चरल प्रोग्राम म्हणजे कल्चरल गोंयच्या ग्रामीण भागांत जे धाकटुले पंगड आहा वेदर दे आर फुगडीचे आसूं धालो आसूं दिवली डान्स आसूं हे वेगवेगळे भाशेचे पंगड हिंगासर तांकां आमी ही स्टेज फाल्यां दिल्ली आहा. आनी तेचे भायर आमचोच गोंयचो नामनेचो कलाकार पंडित रवी चेरी तो तेका आदी तो चारी आहलो म्हणजे तेजी फॅमिली जे आख्खे वर्ल्डात तो भोंवता तेजें नांव पंडित रवी चेरी. स्पेशली आमच्या ह्या शोआ खातीर फेस्टिवल ऑफ लायट्स ह्या शोआ खातीर तो गोंयान येता. तेजो आख्खो पंगड घेवन येता म्हणजे 10 कलाकार गोंयचे तशेंच महाराष्ट्राचे कलाकार मुंबयचे कलाकार तांकां घेवन तो फाल्यां गोंयां येता आनी आमचो हो फेस्टिवल ऑफ लायट्साक आनीक उजवाड हाडपाचो तो प्रयत्न करतो आनी मोठो उजवाड हाडपा खातीर आनी हो आमचो फेस्टिवल ऑफ लायट्स आख्खे वर्ल्डाक फामाद जावपा खातीर आमचो गोंयचो गव्हर्नर हिज एक्सिलन्सी श्रीधरन पिल्लयजी हेणे आमकां कन्सेंट दिल्ले आहा की आपूण ह्या फेस्टिवलाक सहभाग जातलो म्हणजे आय वील टेक पार्ट इन द फेस्टिवल. आय वील कम एंड सी युअर आकाश कंदील्स. आय वील कम एंड सी युअर फेस्टिवल जे फेस्टिवल ऑफ लायट्स म्हणजे कितें म्हणजे तेकाय कळोंक ना ते पयलीं आमी कितें सांगता पळय ते इतले आकाश कंदील येता म्हणून आनी हे मेन रोडाक लागता लोक वेरियस प्लेसिसांसून ह्या आमच्या धाकटुल्या इवन काणकोणचे लोक हिंगासर पळोवपा खातीर हो स्पेशल प्रोग्राम पळोवपा खातीर हेचो आस्वाद घेवपा खातीर कॉन्फरन्स घडोवन हाडटा पर्रा सिटीजन फोरम असोसिएशन आनी तेचे सगळे सांगाती आनी आमचे मेंटर आसा ऑनरेबल MLA कळंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी मायकल लोबो आनी बाकीचे आमचे वांगडी. सगळ्या पेपरार तुमकां माहिती कळ्याच आसतली की 10वी अखिल गोवा आकाश कंदील स्पर्धा घडोवन हाडटा आनी ह्या वर्सा ही स्पर्धा 10वे फावटी घडोवन येता आनी दर वर्सा प्रमाणे आख्ख्या गोंयचे आकाश कंदिलाचे हांगा प्रेजेंटेशन आसतलें. आनी तुमकां पयलीं सांगलां की ही स्पर्धा आमी घडोवन हाडटा की आमची जी संस्कृती आसा आमचे जे ट्रेडिशनल कल्चर जे आसा जे आकाश कंदील घरा आमी जे करताले ती संवय परत एकदा ह्या तरणाट्यां मदीं ही रुजून येवची आनी त्या निमित्तान दर वर्सा आनी आमचो जो आमदार आसा आनी मॅडम डिलायला लोबो यांच्या आशिर्वादान दर वर्सा आमी यशस्वीपणान ही स्पर्धा घडोवन हाडटा. आनी ही स्पर्धा घडोवन हाडटना ह्या वर्सा खास करून आमचे निमंत्रीत आसा हांगासर जे सांस्कृतीक कार्यक्रम जे सादर करतले जे लोकांचे मनोरंजन जे आसा जे स्पर्धक आसा आनी स्पेशल इन्वायटी आसा त्यांचे मनोरंजन करपाक खास करून हांगासर मुंबयसून आमचे गोंयचेच नामनेचे कलाकार आनी सितार वादक श्री रवी चारी जे ज्येष्ठ पंडित जे असले प्रभाकर चारी यांचे सुपुत्र आणि त्याची जी नावलौकिक आसा ती फामाद आसा आख्ख्या भारतभर वयते त्या फेस्टिवलान त्यांचा शो जाल्लो आसा आणि नामनेचे कलाकार सगळे उस्ताद पंडित ह्याच्या बरोबर त्यांच्यानी परफॉर्म केलेले आसा. सो एक सोलो ते परफॉर्म करतात आणि जी जुगलबंदी असता बाकीचे जे शास्त्रीय संगीत आसा जे इन्स्ट्रुमेंटल संगीत आसा ते संगीत फुडें व्हरपाक त्यांचो प्रयत्न चालू आसा आणि ह्या वर्सा आमच्या कार्यक्रमात सामील जातले एक आकर्षण अशें. सो ह्या माध्यमातून तुमकां कळयता की त्या शास्त्रीय संगीत आणि आमचे माननीय प्रधानमंत्र्यांनी सांगलेले आसा की आमची ट्रेडिशनल जे कल्चर आसा जे शास्त्रीय संगीत आसा ते खंय तरी आमी जपोवन दवरपाक जाय आणि ह्या कार्यक्रमाच्या माध्यमातून आमी एक प्लॅटफॉर्म दिता सगळ्या कलाकारांक गोंयच्या तशेंच भायले जे कलाकार आसात तेंच्यांनी आपली जी कला आसा ती सादर करची. सो फाल्यां तांचो 1 वराचो दिग्गज असो कार्यक्रम आसा बाकीचे साथी कलाकारा बरोबर आणि ह्या कार्यक्रमाक तुम्ही सगळे जाण तुमचे मित्र आणि तुमची फामील सगळे सामील जावचे आणि या कार्यक्रमाचो आस्वाद घेवचो. तशेंच फाल्यां सांगपाचें म्हटल्यार 10 वर्सां पूर्ण जाता म्हणून खास करून आणि एक स्पेशल व्यक्ती आमच्या या कार्यक्रमात सामील जावपाचे आसा ते म्हटल्यार आमचे गव्हर्नर श्री PS श्रीधरन पिल्लय
जे तुमकां खबर आसा तेणें कितलेशेच नांव लौकीक मेळयल्लें आसा आनी गोंया खातीर प्रत्येक वाठारांत तेणी आपली उपस्थिती दाखयल्ली आसा आनी ते आमकां एक चीफ गेस्ट म्हणून लाभलेले आसा. सो तेच्या उलट आमचे जे टुरिझम मिनिस्टर श्री रोहन खंवटे हे येवपाचे आसात. तशेंच आमचे MP आनी राज्यसभेचे सभासद श्री तानावडे ते येवपाचे आसा आनी इतर आमचे स्पेशल गेस्ट आसतले. तेन्ना तुमकां सगळ्यांक विनंती आसा भर संख्येन तुमी ह्या कार्यक्रमात सामील जावचे. तशेंच जे स्पर्धक आसा फाल्यां खूब कडेन स्पर्धा आसा पूण ह्या आमच्या स्पर्धेचे एक वैशिश्ट आसा की ही पयली अशी स्पर्धा आसा की हांगासर 5,000 6,000 अशे आकाश कंदील सामील जाता. कित्याक सगळ्यांची आमी वेवस्था करता, अरेंजमेंट करता, तांकां रिफ्रेशमेंट सगळ्यांक दिता आमी आनी प्रायजय आमची आकर्शीत आसा. पयलो प्रायज 30,000 आसा अखिल गोवा आनी कळंगूट आनी शिवोली मतदारसंघात पयलो प्रायज आसा 25,000 आनी 10 अशे कॉन्सोलेशन प्रायज आसा 6,000 प्रत्येकी. आनी त्या उलट प्रत्येक जो स्पर्धक आसा तांकां आमी प्रवास खर्च म्हणून हॉनरेरियम जावं तांकां आमी बक्षीस अशी दिता 600 रुपया. सो तांकां प्रवास खर्च आमी तांकां प्रत्येकाक स्पर्धकाक आमी दिता. तेन्ना ह्या कार्यक्रमाक व्हड संख्येन तुमी सामील जावचे आनी हो कार्यक्रम तुमी यशस्वी करचो म्हणून हांव तुमकां सगळ्यां कडेन विनवणी करता. देव बरें करूं. विनंती करता आमचे मानेस्त श्री मायकल लोबो हांच्यांनी एड्रेस करचें. हांव सबंद गोंयकारांक फाल्यां आमच्या प्रोग्रामाक आमंत्रण दिता की तुमी येवन हांगासर आमचो हो संवसारांतलो व्हडलो इव्हेंट आमी जे पर्रा गांवांत ऑर्गनायज करतात तेचो आस्वाद घेवचो. हांगासर बडे व्हडले कलाकार येतात बॉम्बेसून आनी हांगासर स्टेज प्रोग्राम जे आमच्या गोंयची कला आहा ती आमी हांगासर लोकांक फुडें पावयतात. तेन्ना मागता सगळ्या गोंयकारांक तुमी सगळ्यांनी हांगासर हाजीर जावचे, आमच्या प्रोग्रामान सगळ्यांनी भाग घेवचो आनी हो प्रोग्राम ग्रँड सक्सेस करपाक तुमी सगळ्यांनी आमकां साथ दिवची. थँक्यू.